मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां सगळ्यांक कळीत आसा, पूण जायत्या क्रिस्तावांक कळीत ना, आनी चड वांटो अक्रिस्तवांक खंडीत जावन कळीत ना. तें जावन आसा सत तशेंच देवाचें उतार. जुवान सुवांजेल पयलो अवस्वर, जुवांचें पयलें पत्र 5 अवस्वर 19वी वळ. आनी तें उतार सांगता, सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेखाल आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेखाल आसा. ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? ह्या संवसाराचो प्रस्तुत मॅनेजर कोण? सैतान. हू इज द रुलर ऑफ दिस वर्ल्ड? ह्या संवसाराचो अधिपती या राय, आतांचो राय सॅटन. सॅटन इज द रुलर ऑफ दिस वर्ल्ड. वैमू तर म्हज्या भावान आनी भयणीनो, सांगा म्हाका, ह्या सैतानाक कोणें रचलो? उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अवस्वरांत आमी वाचता, देवान कितें सकट रचलें तें सकट ताका बरें दिसलें. वैमू आमी जायते फावटी वाचता, पयल्या दिसा, दुसऱ्या दिसा, तिसऱ्या, चवथ्या, 5व्या, 6व्या, हर एक दिसा जें कितें देवान रचलें तें सकट ताका बरें दिसलें. म्हणजे देवान बऱ्यो वस्तू मात रचल्यो. देवान कितेंच कोटें रचूंक ना, देवान कितेंच वायट रचूंक ना, देवान कितेंच मेळें रचूंक ना, देवान कितेंच अपवित्र म्हणलें रचूंक ना. जें कितें देवान रचलें तें बरें आसलें आनी ताका तें बरें दिसलें. तर ह्या कोट्या सैतानाक, ह्या वायट सत्तेक, ह्या अंतराच्या स्पिरिताक, ह्या अंतराच्या अधिपतीक कोणें रचलें? कोणें रचलें? भावान आनी भयणीनो, आज तुमी जाणा जाया, देवाच्या उतरां मरिफातच हांव तुमकां गुळापेकन सांगता. जायत्यांक तुमकां कळीत आसा, पूण आज आमी गुंडायन जाणा जावया, ह्या सैतानाक कोणें रचलें? देवान सैतानाक रचूंक ना. बदलाक देवान कितें रचलें? आंज रचलें, आंज, देवदूत. उत्पत्ती ग्रंथ पयलो अवस्वर पयली वळ एक घडी आयका, देवाचें उतार कितें आमकां सांगता. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1, पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या पुस्तकांतलें पयल्या अवस्वराचें पयलें उतार. आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. देवान आकाश आनी पृथ्वी रचले म्हूण थंयसर बरयलां. भाशांतर करता आसतना घुसपट जाल्या. आकाश आनी पृथ्वी न्हय, सर्ग आनी पृथ्वी देवान रचली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. In the beginning God created heavens and earth. म्हणजे सर्ग आनी पृथ्वी देवान रचली. सर्ग म्हळ्यार ना दिसतें, मनशाच्या दोळ्यांक दिसना तें. देवाचें निवास स्थान, तें पवित्र जेरुसलेम. देवान वस्ती करचो तो पवित्र जागो सर्ग. आनी थंयसर आसा ते आंज, देवदूत, सेराफेम, केरुबीम, अदृश्य पवित्र सत्यो. हे सकट देवान सर्ग रचल्या वेळारच रचलें. देवान रचले आंज, आनी त्या आंजा पैकी आसले 4 महादूत या श्रेष्ठ आंज म्हणून आमी म्हणटा. कोणते? पयलो मिंगेल, दुसरो गब्रिएल, तिसरो रफाएल, आनी चवथो कोण? लुसिफर. लुसिफर म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा लायट बॅरर, म्हळ्यार उजवाड आपणा लागीं आसलो, आपणा थंय उजवाड आसा तो उजवाडाचो आंज. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता, फांत्याचो पूत, उजवाडाचो आंज, लुसिफर, लायट बॅरर. आनी देवान हाका रचल्या वेळार म्हज्या भावान आनी भयणीनो, ताका जायतीं देणी दिल्लीं. सर्व आंजा प्रास चड श्रेष्ठ करून ताका रचलें. सोबीत तो आसलो, आकर्षक तो आसलो. हाचे विशीं आमी आयकता म्हज्या भावान आनी भयणीनो. एजेकिएल प्रवादीचो ग्रंथ 28 अवस्वर
12वी तावन 15वी ओळ. Book of Prophet Ezekiel, chapter 28, verse 12 to 15. Ezekiel प्रवादेचो ग्रंथ 28 अवस्वर 12वी तावन 15वी ओळ. ऐका, लुसिफर म्हणल्या आंजाक देवान खंयच्या रितीन रचलें आनी ताची सोबाय कितें जावन आसली, ताची देणी कितें जावन आसली म्हूण ऐका. मनशा पुता, तिराच्या राया बसत एक शोक गीत गा आनी ताका सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तूं परिपूर्णतायेची मोर जावन आसलोय. तो परिपूर्णतायेची मोर. वन्स यू वेर एन एक्झाम्पल फॉर परफेक्शन. संपूर्णता ताचे ते उणेपण म्हणलें कितें आसतना. वन्स यू वेर एन एक्झाम्पल फॉर परफेक्शन. परफेक्ट. ताचे ते कितेंच उणेपण ना, ताचे ते कितेंच अस्कत काय ना. ताका ना म्हणली देणीच नात, हर एक देणी ताका आसात. संपूर्ण सोबाय ताका आसा. मुखार ऐका. जाणवायेन भरलेलो जाणवाय ताका आसली, संपूर्ण जाणवाई. ह्या संवसारांत कितें सकट आस तुमी पळयतात ती सकट जाणवाय ताका आसली, मात्र न्ही सर्गीची जाणवाय पर्यंत ताका आसली. मुखार ऐका. सोबायेन संपूर्ण, सोबायेन संपूर्ण, सोबित, आकर्षक व्यक्तित्व. हेरांक आकर्षित करचें आसलें म्हणजे म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बेणीनो, आमी चिंतचे नाका मनशाच्या सोबाये सारकें ह्या संवसारांत आमच्या दोळ्यांक दिसता त्या सोबाये सारकें म्हणून आमी चिंतचे नाका. ताका आसली सोबाय आत्मीक. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसना ती आत्मीक सोबाय ताका आसली. मुखार ऐका. येदेनांत देवाच्या बागेंत तूं आसलोय. त्या पवित्र पर्वतार देवाच्या निवास स्थानांत तो आसलो. आनी मुखार ऐका. जिन्सांचे मोलादीक फातर, जिन्साचे मोलादीक फातर तुजें भूषण जावन आसलें. ताचें भूषण म्हळ्यार म्हज्या भावनांनी बेणीनो आमी चिंतचे नाका. आमी ह्या संवसारांत न्हेसतना वापरता तसलें भांगार, शृंगार, फातर, माणकां, मोतयां, वज्रां तिका असली सोबाय ताका आसली म्हणून आमी चिंतचे नाका. आतां मुखार आयकता ती सकड सोबायक उपयोग करची तसली वस्तू जावन आसात, ताचे ती आसली देणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता मुखार तुम्ही ऐकतात जायत्या श्रंगार वस्तूंची नावां, आणि ती नावां आयकत आसतना तुम्ही चिंतचे नाका तसली माणकां मोतयां ताची ती आसली म्हणून चिंतचे नाका. ती जावन आसात ताची ती आसली देणी. प्रेज द लॉर्ड. तर ऐका मुखार. माणिक, पुष्यराग आणि वज्र, स्वर्णमणी, गोमेद आणि सूर्यकांत, नीलमणी, पाच आणि स्फटिक, तुझो हलक्यो आणि चमक्यो भांगाराच्यो केल्ल्यो. मुखार ऐका. तुझे सृष्टीच्या दिसा देवान ताका रचले. मुखार ऐका. हे सगळे तयार केल्ले. त्याच दिसा ही सकड देणी असली मोलादीक देणी देवान ताका दिल्ली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. माणिक, पुष्यराग, पीतरत्न, स्फटिक, नीलमणी, स्वर्णमणी आणि कितें मोलादीक असली दिरवी म्हणजे तितली मोलादीक देणी देवान ताका रचल्या दिसा दिल्ली. इतली देणी आपणावन सर्व आंजामध्ये स्वर्ग राजांत तो वैभवान परजळतालो. ताणें कितें केलें म्हज्या भावनांनी बेणीनो ऐका मुखार. एक संरक्षक केरूब आसवें. पळया देवान ताका संरक्षक केरूब म्हणजे ताका एक श्रेष्ठ स्थान दिल्लें. मात्र न्ही ताच्या सांगाता ताची रक्षण करूंक ताका सेक्युरिटी गार्ड्स दिल्ले. ते जावन आसात संरक्षक केरूब. कशें आजकाल मिनिस्टरांक, नावार्दीक मनशांक आनी मंत्रींक, राजकीय फुडाऱ्यांक सेक्युरिटी गार्ड्स असतात, तशेंच लुसिफर म्हणल्या श्रेष्ठ आंजाक देवान संरक्षक केरूब दिल्ले, सेक्युरिटी गार्ड्स. मुखार ऐका. हांवें तुका दवरल्यो असली संरक्षक केरूब देवान ताका दिल्ले. देवाच्या पवित्र पर्वतार सर्गीच्या राजांत तूं आसलोय. तो आसलो. मुखार ऐका. उज्याच्या फातरामदल्यान म्हणजे त्या सर्गीच्या राजांत सर्व आंजांमध्ये, सर्व देवदूतांमध्ये, सेराफिमामध्ये, केरुबिमामध्ये परजळून तूं चलतलोय. तो तिशीन हिशीन चलतालो, पासायो मारतालो.
मुखार तुझी सृष्टी जाली त्या दिसात हांवन चिंतून ऐका मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताची सृष्टी केली त्या दिसात हांवन तुवें वायट केले त्या दिसा पर्यंत ताणें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत तुझे सालींत तूं निर्दोशी असलो. ताच्या सालींत तो निर्दोशी आसलो. कसलेंच पाताक जुलूम, खोटेपण, अपवित्रपण ताचे थंय नातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ताणें पाताक केलें. 15 परत ऐका. तुझी सृष्टी जाली त्या दिसात ताची हांवन सृष्टी जाली त्या दिसात हांवन तुवें वायट केले त्या दिसा पर्यंत ताणें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत तुझे सालींत तूं निर्दोशी असलो. ताचे सालींत तो निर्दोशी आसलो, नितळ आसलो, बरो आंज जावन आसलो. ताणें कितें केलें भावन आनी भयणीनो? कितें वायट ताणें केलें, कितें खोटेपण ताणें आदारलें, कितें मेळेपण ताचे थंय प्रवेश जालें. ऐका, इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 14 अवस्वर 13 आनी 14 वळ. बुक ऑफ प्रॉफेट Isaiah, chapter 14, verse 13 and 14. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 14 अवस्वर 13 आनी 14 वळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तूं तुझ्या काळजान म्हणटलोय, ताणें ताच्या काळजांत म्हळें, हांव आकाशार चडतलो. देवाक पळयता, देवाक पळोवनूच आसा, निरंतर ताका स्तुती जावनूच आसा. ताच्या भोंवतणी रावल्यात दूत, आंज बडवे, सेराफीम, खेरुबीम, सर्गींचो सगळो दळबार आनी गायता स्तुती सर्गींच्या राजान. हालेलुया, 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 हालेलुया. गया. हालेलुया, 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 हालेलुया. येदो व्हडलो आवाज न्ही, हाचेवर व्हडलो आवाज. लॅक मीत नातले देवदूत, आंज बडवे, सेराफीम, केरुबीम, सगळींचो सर्गींचो सगळो दळबार देवाच्या भोंवतणी रावून स्तुती करनासात. ते तुमे कशें आमी आत्तां स्तुती केलें तेशेंच हालेलुया, आमेन, हालेलुया, आमेन म्हणलें शब्द वापरन त्या देवाक स्तुती करनासात. पूण हो एक रचना, ताचे थंय आसात जावं पुरो देणी, ताका दिल्या जावं पुरो सोबाय, ताचे थंय बोरल्या जावं पुरो जनवाय, पूण तो एक रचना, रचणार न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें तो विसरालो आनी तो कितें म्हणलो आपल्या काळजांत? परत वास बेणी. तो आपल्या काळजांत, तूं तुझ्या काळजान म्हणटलो, तो आपल्या काळजांत म्हणालो, हांव आकाशार चडतलो. कितली स्तुती हाका, कितली वडवीक, कितलो मान हाका, कितलो गौरव, कितली स्तुती, कितले भक्त हाका, कितले दूत हाचे, कितले भडवे, कितले सेराफीम, कितले खेरुबीम, केदो व्हडलो दळबार, कितली स्तुती हाका. हांव कितें उणें आसा? म्हाका कितें उणें आसा? हांव खंयच्यान उणें आसा? म्हाका नांगी सोबाय, म्हाका नांगी जानवाय, म्हजे लागीं नांगी जेणी देणी, हांव खंयच्यात उणें आसा? देखून तो म्हणटा आपल्या काळजांत, हांव आकाशाक सोडतलो, हांव आकाशार सोडतलो. मुखार ऐका. देवाच्या नेकेत्रां प्रास, ताच्या दुतां प्रास, वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. वयर म्हजें सिंहासन हांव दवरतलो. उत्तरेचे शिमेर, उत्तरेच्या शिमेर, आसा त्या जमातेच्या पर्वतार, आसा त्या जमातेच्या पर्वतार, हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपां प्रास उंच चडतलो. कुपां प्रास, सरकाराचा प्रास हांव उंच सोडतलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. ऐकलें गी भाव भयणीनो, एक रचना जावन आसा तो लुसिफेर. रचनाराक पळोवन कितें चिंता आपल्या काळजांत?
हांव आकाशाक सोडतलो देवाच्या नखेत्रांपरास वयर म्हजें सिंहासन दवरतलो उत्तरेच्या शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार म्हजी बसका हांव घेतलो कुपांपरास सर्गीच्या राजापरास वयर हांव सोडतलो आनी कोणा सारको हांव जातलो म्हणालो महोन्नता सारको हांव जातलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आत्ता आमी केली हांगा स्तुती तशीच स्तुती जावन आसतना चिंतलें ताणें आपल्या काळजांत तोंडान उसारलांगी तोंडान देवा मुखार तुज्या नखेत्रांपरास वयर म्हणजे सिंहासन दवरता तुज्या सारको हांव जाता उत्तरेच्या जमातीच्या पर्वतार आसा त्या शिमेर म्हजी बसका हांव घेता म्हूण ताणें सांगलांगी सांगोना काळजांत ताणें चिंतलें मात्र एक मेळेपण एक अपवित्रपण एक खोटेपण ल्हानशें एक चिंताप ताचे थंय प्रवेश जालें ताच्या काळजांत उब जालें तें खोटें चिंताप स्वार्थाचें चिंताप वडविकायेचें चिंताप देवाचेर स्पर्धो करचें आसलें चिंताप कितें जालें भावन आनी भयणीनो एकाच ताणें स्तुती रावता देवान सर्ग रचल्या दिसांत हांव निरंतर जावन आसली स्तुती रावता त्या वेळार कितें जालें आयका उगडापणाचो ग्रंथ 12 अवस्वर 7 तावन 9 वळो बुक ऑफ रेव्होल्यूशन चॅप्टर 12 वर्स 7 to 9 उगडापणाचो ग्रंथ 12 अवस्वर 7 तावन 9 वळो उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें सर्गार एक झूज सुरू जालें तक्षण केन्ना ताचे तें खोटेपण मेलेपण तें अपवित्र चिंताप प्रवेश जालें त्याच घडये सर्गार झूज सुरू जालें मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले महासर्प आनी ताचे दूत भरान झुजले पळया म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो उजवाडाचो आंज जावन आसलो तो सोबायचो आंज जावन आसलो तो देणी भरून आसलो तो कितें जालो महासर्प म्हळ्यार ताचे तें वीक उब जालें सर्गीच्या राजांत ताचे तें वीक उब जालें सोबायान बरयल्लो जानवान बरयल्लो तो आतां जालो सरप नाश करचो तसलो विबाड करचे तसलो देसवाड करचे तसलो एक खोटी सकत तो जालो आनी त्या वेळार मिंगेल आनी ताचे दूत या महासर्पा लागीं कित्याक सर्गराजांत अपवित्र वस्तूक जागो ना ऐका पूण शेकी हे सलवले मिंगेल आनी ताचे सहदूत या महासर्पा विरोध या खोट्या सक्ते विरोध या लुसिफरा विरोध झुजले पूण तशेंच लुसिफर आनी ताचे सहदूत मिंगेल आनी ताच्या सहदूता लागीं झुजले पूण लुसिफर आनी ताचे दूत शेकीन सलवाले आनी सर्गा वयलो जागो तांणी होगडायलो आनी सर्गा वयलो जागो तांणी ससनाक होगडायलो लुसिफर आनी ताचे सहदूत असंख्यात दूत सहदूत ताच्या फाटल्यान आसले ताचे फाटलावदार होम केली आनी ताच्या फाटल्यान आसले ताचे फाटलावदार असंख्यात दूत ते सक्कड सलवाले सर्गींचा राजाचो जागो तांणी होगडायलो आनी कितें केलें तांकां त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या म्हणजे देवसार या सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवटेन ओडटा त्या सगळ्या संवसाराकच आडवटेक ओडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो सर्गा राजातावन भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीर शेवटिले सर्गाराचो जागो देवाच्या पवित्र निवासान ताका आसलो जागो त्या पवित्र मंदिरांत ताका आसलो जागो तो हुद्दो ती पदवी ताणें होगडायली ताका आनी ताच्या सहदूतांक ससनाक भूमीर शेवटिले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावान आनी भयणीनो हो जावन आसा सैतान हो या पृथ्वी देवान केन्नाय एका रुपाक हाडली ताच्या आदींच
केन्ना थंयसर सर्गराजान झूज जालें, केन्ना ताचें निवास स्थान ताणें होगडायलें, त्या वेळारच तो कोटो स्पिरीत ह्या भुमीचेर पडला आनी हांगासर तो आसा. तो मात्र न्ही, ताचे सहदूत सकड ह्या भुमीचेर आसात. तुम्ही ऐकलें उगडापणाचो ग्रंथ 7 अवस्वर 9व्या वळींत सगळ्या संवसाराक आडवाटेक ओडता त्या आदिमागाच्या स्वरूपाक भुमीक शेवटिलो. सगळ्या संवसाराक आडवाटेक ओडता कोण? आदिमागाचो स्वरूप. ती कोटी सकत, ती अंतकाराची सकत. तोच स्पिरीत म्हज्या भावनेनी मेळिनो, तोच खोटो स्पिरीत आयलो. उत्पत्ती ग्रंथान आमी वाचता एवे लागीं आयलो. उत्पत्ती ग्रंथ 3 अवस्वर 1 आनी 2 वळयका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. उत्पत्ती ग्रंथान आमी वाचता तोच खोटो स्पिरीत मनशांक नाडोवंक आयलो. कित्याक देवा लागीं तो सलवलो, देवाचें राज, सर्गीचें राज ताणें होगडायलें. हांगासर ह्या भुमीचेर येवन तो शेवटालो आनी देवाक सलवोवंक ताका जाय आसलें, पूण जावना. देखून देवाच्या सारक्याच्या आनी स्वरुपाच्या मनशांक नाडोवंक, तांचो मोदेस्वाट करूंक तो आयलो एदेन तोटांत आशिल्ल्या एवे लागीं. आयका तांकां जाल्लें संभाशण. उत्पत्ती ग्रंथ 3 अवस्वर 1 आनी 2 वळ. सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सर्व मनसातीपैकी स्वरूप बहु हुशार. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भावांनी भयणीनो, उत्पत्ती ग्रंथ 3 अवस्वर 1 वळीन थंयसर बरयला, देवान रचलेल्या सर्व मनसाती पैकी स्वरूप बहु हुशार. कोंकणी बायबलांत अशें आमकां तर्जुमो केला, पूण हिब्रू बायबल म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचो मुळावो ग्रंथ, त्या हिब्रू बायबलांत सगळो पवित्र पुस्तक भाशांतर केला. आनी तो हिब्रू बायबल आमी पळयल्यार म्हज्या भावान आनी भयणीनो, थंयसर स्वरूप म्हण बरोवना. देवान रचलेल्या मनजाती पैकी स्वरूप बहु हुशार म्हण थंयसर बरोवना. स्वरूप म्हणल्या शब्दा बदलाक थंयसर बरयला नहाश. नहाश म्हळ्यार कोंकणींत सारको तर्जुमो करूंक जायना, पूण एक लागीं लागीं तुमकां एक आमी अर्थ करून दिवेत. एक भयानक दैत्यजीवी नहाश. भयानक दैत्यजीवी. इंग्लिशांत म्हणटात मॉन्स्टर. मॉन्स्टर म्हणटात इंग्लिशांत. एक भयानक दैत्यजीवी ती जावन आसा थंयसर आयिल्ली एदेन तोटांत एवे लागीं आयिल्ली म्हणून हिब्रू बायबलांत बरोवन घाला. आनी थंयसर आयिल्लो एवेक ताणें नाडलें, तें आडबारलें फळ तूं काशी जाल्यार तूं देवा सारकी जातेली, तुजो दादलोय देवा सारको जातलो, बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय तुमकां मेळटली म्हणून एवेक तो नाडूंक आयलो. ताचें काम कितें? ताचें काम कितें? नाडचें. ताका काम नाडचें. ताचें काम ताळचें. ताचें काम आशा उपजोवच्यो. ताचें काम मनशां ती खोटी बोगणां आसा करची. हर एका वायटा स्वभाव पळयतो, हर एका खोटेपणा स्वभाव पळयतो, हर एक मेळेपण, हर एक अपवित्रपण ह्या संवसारांत दिसता, तें सक्कड ताचे तावनूच येता. हें सक्कड तुमकां कळीत आसा. मनीस जाल्यार हर एकल्याक तो नाडटा. भावान आनी भयणीनो, मनीस जाल्यार हर एकल्याक तो नाडटा, कोणाकी बाकी दवरिना. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो मनीस जावन. ताका सोडलें गी ताणें? सोडलें गी ना. ताकाय नाडूंक आयलो न्ही गे. ताकाय ताळण्यो दिवंक आयलो न्ही गे. आमी वाचता लुकाचो वांजेल 4 अवस्वर 3 आनी 4 वळ जेजूक आयिल्ली पयली ताळणी. कितें म्हणटा सैतान आयका आनी त्या विशयांत गुन्यांची जाणवाय हांव तुमकां दितां. तवळ देवसरान ताका सांगलें, देवसरान देवाच्या पुताक जेजूक सांगलें, जर तूं देवाचो पूत. पळया म्हज्या भावान आनी भयणीनो, ताका कळीत ना गी जेजू कोण म्हूण सांगून. आपणाक कळीत आसूनय तो नातल्या बरें कशें नटन करता. पळया, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हण फरमाय. तर फातर उंडे जावं दी म्हण फरमाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळया म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमी वाचता मार्काचो वांजेल 5 अवस्वर
6वी आणि 7वी ओळ पळया जेजू कितें म्हूण सांगता सैतान ऐका मार्काचो वांजेल 5:28 6वी आणि 7वी ओळ पयस थावन येतल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन सैतान लागलो मनीस धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो जेजूच्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बॉब मारन म्हणालो मुजे खोबरेक तूं कित्याक येताय म्हज्या खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता आयकलें ही भावन आनी भयणीनो ताका कळीत आसा मू जेजू कोण म्हूण सांगून जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाच्या नांवी तुजे लागीं हांव परतता म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाच्या नांवी हांव तुज्या लागीं परतता म्हणटा सैतान आनी तसो सैतान ताचे पयलें कितें म्हणालो अरण्यान जेजूक नाडूंक आयल्या वेळार जर तूं देवाचो पूत वय जाल्यार हे फातर उंडे जावं दी म्हूण फरमाई पळया तो कशें फोटी मारता फातर आसले उंडे कर म्हूण फरमाय म्हूण जेजूक तो नाडोवंक आयिल्लो म्हज्या भावान आनी भयणीनो ही जावन आसा एका रितीची ताळणी सैतानान मनशाक दिवची फातर आसले उंडे खर म्हळ्यार मनशाच्या कुडीक येवच्यो ताळण्यो सायकोलॉजिस्ट सांगतात मनशाक आसात 3 ओडण्यो खंय मुळाव्यो ओडण्यो सायकोलॉजिस्ट सांगतात पयली ओडणी हंगर ड्राईव्ह भुकेची ओढणी दुसरी ओढणी थर्स्ट ड्राईव्ह तानेची ओढणी आणि तिसरी ओढणी जावन आसा सेक्स ड्राईव्ह लैंगिक ओढणी मनशाक येवच्यो 3 ओढण्यो कुडीच्यो भुकेची ओढणी मनशान खावंक आसा भुकेक ह्या संवसारांत जियेत आसतना मनशाच्या कुडीच्या पोषणा खातीर खाण जाय वय मू पिवण जाय वय मू पूण आज मनीस भुकेक आनी ताणे खाता गे आज मनीस खाता भुकेक गे आज मनीस पियेता थाने गे भावन आनी भयणीनो फेस्तां मारूंक मजा गम्मत आंगोरूंक दबाजो उत्सव संभ्रम म्हज्या फाटल्या शिकोवण्यात हांवें सांगला आत्मीक फेस्त म्हळ्यार नांवाखाल दिल्ली शिकोवण हांगासर त्या शिकोवण्यात हांवें सांगला मनीस खाता आज मर्जेक मनीस खाता आज मजा मारूंक मनीस खाता आज मर्जी दाखोवंक ही ओढणी येता सैताना तावन सादें खाण सादें पिवन मनशा सहज इल्लें कित्याक मनशाच्या पोषणाक तें गरज आसा पूण आज मनीस खाता मर्जेक आपलें ओडपण दाखोवंक फेस्तां मारची मजा करची कुडीची कुशलकाय भोगची फेस्तां मारन दादोसकाय जोडची लेकाचें खाण पावता एका मनशाक थोड्योसो वाटल्यो पावतात भूक थांबल्यार जालें एक दोरबळो मनीस सादें खाण खाता एक ग्रस्त मनीस रुचीक खाण खाता पोट दोगांयचें भरता वय मू न्ही पोट भरल्या उपरांत ताकाय न्हीद पडटा हाकाय न्हीद पडटा ताकाय भलायकी मेळटा हाकाय भलायकी मेळटा पूण आमकां खाण रुचीक जाय हो खावचो काळ हो खावन पिवन मजा मारचो काळ साध्य आसलें रांदून खातात रांदूंक कळीत नातलें आडोवन खातात आडोवंक जायनातलें वचून खावन येतात कितले पयस जाल्यार येतात खावच्या खातीर आमकां ओट्टू खायचे ही ताळणी खंय तो येता सैताना तो येता हे कोण बावार्थी जिणे जियेता कोण देवाच्या उतरा काळ जावन जियेता ताका नाका हें सकट जेजू कितें म्हणटा भावन आनी भयणीनो आपणाचें खाण कितें म्हणटा पळय आयका सांजो सोवांजेल 4th अवस्वर 30 आनी 34 वळ Gospel of St. John chapter 4 verse 34 सांजो सोवांजेल 4th अवस्वर 30 आनी 34 वळ जेजूचें खाण कितें आयका पूण जेजून तांकां सांगलें जेजून आपल्या शिसांक जाप दिली
म्हाका दडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका दडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम म्हाका करूंक दिल्लें काम संपवचें तेंच मुझें खाण आनी जेवण तेंच मुझें खाण आनी जेवण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयकलें भावनांनी भयणीनो जेजूचें खाण जावन आसा जें कितें बापान ताका करूंक धाडलां जें कितें बापान ताका करूंक फरमायलां जें कितें बापान ताका आदेश दिला तें ताणें ह्या संवसारांत करून संपोवचें जावन आसा जेजूचें खाण आनी पिवण अशें म्हूण तो म्हणटा तो खाणा फाटल्यान वचूना तो रुची फाटल्यान वचूना तो फेस्तां मारूंक वचूना कितेंय करीत आसलें ताका अद्भुतां करची जगत ताका आसली असर्यां ताणें केल्यांत पिडा ताणें गूण केल्या ते अनुसार ताणें दवंडयल्यांत मेल्ल्यांक ताणें जिवंत उठयलां ह्या संवसारांत खावन पिवन कितली मजा ताणें मरयत आसली पूण क्रिस्त आज आमी देव म्हूण वळखता आज आमी तसो फाटलाव करता तोच जेजू ह्या संवसारांत आसतना म्हणटा म्हजें खाण जावन आसा देवान दिल्लें काम करचें पूण क्रिस्तांव जावन आसा ती आमची परिस्थिती कितें भावनांनी भयणीनो आज त्याच जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदारा म्हणून व्हडा अभिमानान आमी सांगता न्ही गळ्यांत एक कोंत हातांत एक पुणशताची मुदी आनी एक नाडो घालून क्रिस्त हांव म्हणटा न्ही पळय गी आमची ओडणी कितें आसा खा पिये आनी गम्मत मार ह्या ग्रेस्त पिश्यान सांगिल्लें तेंच न्ही गे आज आमची जिणी 4.5 वर्सां आदीं तिस जिणी म्हजी जावन आसली उजवाडा घेवच्या आदीं सत म्हाका कळीत जावच्या आदीं देवाचें उतार हांवें जाणा जावच्या आदीं तिस म्हजी जिणी जावन आसली 12 वरां पर्यंत बारांनी वायन शॉपांनी हांव आसतालो आनी कितें खावचें आनी कितें पिवचें केन्ना देवाच्या उतराची रूस म्हाका मेळ्ळी तें खाण केन्ना हांवें सेवंक सुरू केलें केन्ना तें दैवीक अमृत हांवें साकलें ह्या संवसाराच्या खाणाची रूस म्हाका गेली प्रेज द लॉर्ड म्हजी वडवीक हांव उलयना देवाची सगत म्हजें तें काम करता तें हांव तुमकां साक्ष दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरी वडणी पिवण्याची मनशाच्या कुडी घेवची थर्स्ट ड्रायव्ह आमी पियेता तानेक न्ही गी तानेक मात्र पियेता गी तानेक मात्र पियेता गी इल्ले तकली तिशे निशेन लोकोंक म्हूण आमी पियेना गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आयच्या स्तुती गायना वेळार बापजेरीन थंयसर वाचल्लें उतार सांजोचें एफेसकारांक बरयल्लें पत्र सांग पावलान एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 500 18वी वोल्ड St. Paul's letter to Ephesians chapter 5 verse 18 सरो पियोन बेबदे जावचे सण सोडा सरो पियोन बेबदे जावचे सण सोडा म्हळ्यार म्हज्या भावांनी भयणीनो बेबदे जावचे म्हळ्यार लक्षें न्ही खणयेंत पडचें न्ही बेबदे जावचे म्हळ्यार आज जाणा जाया आमी जायते फावटी चिंता बेबदे जावचे म्हळ्यार लायका वर्तें पियोवचें म्हूण आमी चिंता तो अर्थ न्ही बेबदे जावचे म्हळ्यार तुवें तुज्या स्वंत कुशेन तुज्या मतेची स्थिती बदलूंची आमकां हर एकल्याक देवान आमच्या मतीक एक स्थिती दिल्या न्ही गे स्टेट ऑफ मायंड न्ही गे ताची सवय तशी म्हणटा आमी ताचे गूण तशे म्हणटा आमी ताचें चिंताप तशें म्हणटा आमी ताच्यो आलोचने तश्यो म्हणटा आमी न्ही गे एक एकल्याच्या मतीक एक एक स्थिती देवान दिल्या आनी ती बदलूंक म्हाका आनी तुमकां अधिकार ना आमाल पियेल्या वेळार कितें करता हांव सोरो पियेल्या वेळार कितें करता हांव आमी आमच्या स्वंत कुशेन आमच्या मतीची स्थिती बदलीत हांव एक बॉटल पियेल्यार मस्त बदलीत हांव न्ही गे अर्दी पियेल्यार इल्ली बदलीत हांव खालदी पियेल्यार इल्लीशी बदलीत हांव इल्लोसो पियेल्यार इल्लीशी बदलीत हांव मतीची स्थिती बदलूंच्याक म्हणचें जावन आसा बेबदें जावचें बेबदें जावचें म्हळ्यार तुवें तुज्या स्वंत कुशेन तुज्या मतीची स्थिती बदलूंची हो अधिकार तुका ना
म्हाका आनी तुका विकतें घेवन जाला आमी आमची स्वंत आस्त न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तिसरी ताळणी खंयची कुडीची लैंगीक ओडणी सेक्स ड्रायव्ह जायतें चलोवन आसा अनभवार्थ्यांक सत कळीत नातले वरवीं भवार्थ्यांक सत कळीत आसोनी मात्र न्ही मागण्याच्या मनशां भितर चलोवन आसा रेतीर मंदिरांत चलोवन आसा रेतीर दिवच्या भावां भयणी थंय चलोवन आसा रेतीर दिवच्या पंगडा भितर चलोवन आसा Book of Jeremiah, chapter 23, verse 14. जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ 23वा अवस्वर 14वी ओळ. Book of Jeremiah, chapter 23, verse 14. कितें करना सदायका पूण जेरुसलेमाच्या प्रवाद्यामध्ये हांवें आनीकी चड कांटाळ्याच्यो करण्यो देखल्यात आसा दोळ्यांक दिसाना ऐका ते व्यभिचार करतात आनी फटकीरपणांची येतात व्यभिचार करतात आनी भायर येवन फटी उलयतात खोटेपणांक कोणे पाठ करिना जावच्याक नसत्या मनशांचो पक्ष ते घेतात खोटेपणाक पाठ करिना जावच्याक नसत्या मनशाचो पक्ष ते घेतात त्या मनशाक तिदवंक ते वसनांत आपणा कळीत आसल्यार मुजास्त मागण्याच्या पंगडांत मुजास्त रेतिरेच्या पंगडांत खोटेपण चलोवन आसा म्हूण कळीत आसल्यार तिदवंक वसनांत त्या नसत्या मनशाचो पक्ष घेतात आनी भायर आपूण भाग्यवंत म्हूण दाखयतात जेरुसलेमाचे प्रवादी चालू आसा या शिवाय आमच्या समाजांत आसा असलें खोटेपण जाणवायेचें पुस्तक 14व अवस्वर 25वी ओळ बऱ्या मनशामध्ये घुसपट कृतज्ञता आत्मे कळंकित करप अप्राकृतिक संभोग अप्राकृतिक काजारी जिणे चालू आसा समाजांत भावन आनी भयणीनो अनुभवार्थ्यांची गजाल आमी सोडया तांकां सत कळीत ना सत कळीत जाल्ल्या उजवाडाक आयिल्ल्या जायत्या भावार्थ्यांमध्ये क्रिस्तावांमध्ये असलें काम अशें आसा असली जिणी आसा अप्राकृतिक काजारी जीवन आसात मुखार ऐका लग्न जीविताची अव्यवस्था व्यभिचार आणि लंपटाय चालू आसा भावार्थ्यांमध्ये सत कळीत जाल्या उपरांत असली जिणी मनीस जीवन आसा भावांनी भयणीनो सा पावलान हेब्रेवांक बरयलें पत्र 10व अवस्वर 26वी आनी 27वी ओळ ऐका St. Paul's letter to Hebrews, chapter 10, verse 26 and 27. St. Paul's letter to Hebrews, chapter 10, verse 26 and 27. सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय म्हूण पाताक करीत वचून जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आमच्या पातकां खातीर भेटोवंक अनेक बलिदान आमकां ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया क्रिस्तान आपल्या एकच पोटी भेटयल्या बलिदाना मार्फत आमकां आमच्या पातकांतलें सोडयलां सताचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत परत आमी पाताक करीत वचन जाल्यार आमचे खातीर भेटोवंक दुसरें बलिदान ना म्हणटा सांग पावलो आज भावार्थी म्हणच्या क्रिस्तावांमध्ये आसा मेळेपण असलें व्यभिचाराचें खोटेपण लग्न जाल्ले दादले आशेतात पेल्याच्या स्त्रियेक आणि तांचे सांगता कुडीची कुशलकाय भोगतात लग्न जाल्ल्यो स्त्रियो आशेतात पेल्याच्या स्त्रियेच्या हेरांच्या स्त्रियेच्या दादल्याक आणि तांचे सांगता कुडीची कुशलकाय भोगतात आमच्याच क्रिस्तांव समाजान आसा असले मेळेपण असले खोटेपण
नालिसायाची जिणी. याशिवाय आसा होमोसेक्शुअलिटी या लेस्बियनिझम. दादल्यान दादल्या सांगता, स्त्रियेन स्त्रिया सांगता एकामेकाची कुशलकाय बघची. ऐका सांग पावलान रोमाकारांक बरयलें पत्र पयलो अवस्वर 26 आणि 27 ओळ. ह्या कारणा पासत देवान तांकां नालिसायाच्या वडण्या आदीन सोडलें. तांच्यो स्त्रियो सयत सैंबीक संभोग सांडून, सैंबीक कुडीचो संबंध सांडून, सैंबा विरोध लैंगिक प्रयोग करूंक पडल्यात. मुखार ऐका. तशेंच सैंबा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिये लागीं करी जाय जाल्लो लैंगिक संभोग, स्त्रिया लागीं करी जाय जाल्ली कुडीची करणी सांडून, दादले दादल्या लागीं कामाग्नीचे खोटे आशेन लासले, कामा तुरायच्या खोट्या आशेनी लासल्यात आणि जियेल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. याशिवाय म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, आजकालची भुरगीं तुम्ही पळया, आयची पिळगी तुम्ही पळया, आयची संतत तुम्ही पळया. इंटरनेटांत, मोबायलांत आनी खंयच्या टीव्हीर पोजडीं बुरशीं नाका जाल्लीं नालिसायाची फिल्मां पळोवन आपणाचो भविष्य, आपणाचो फुडार ती नाश करनासात. असले सकड कोटेपण भवार्थ्यामधून आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक. गोंधळ म्हणटा. जानवायचें पुस्तक सांगता 14:25 ओळ. गोंधळ अप्राकृतिक काजारी जिवीत. आपणाच्या कुडीची पवित्रताय तीन सांबाळिनात म्हणटा पवित्र पुस्तक. ह्यो 3 जावन आसात म्हज्या भावान आनी भयणीनो मनशाच्या कुडीक ह्यो ताळण्यो. दुसरी ताळणी जेजूक आयिल्ली खंयची? आम्ही वाचता लुकास वांजेल 4 अवस्वर 9 तावन 12 ओळ. Gospel of St. Luke chapter 4 verse 9 to 12. उपरांत देवसरान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो कर म्हळें. जर तूं देवाचो पूत तर परतून तिसरो फोट मारता. जर तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा थावन सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकी बरोवन गेला, कीर्तनांत बरोवन गेला, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो. देव आपल्या दुतांक ताकीद दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कसली ताळणी? हांकार दाखय म्हणून सैतान जेजूक नडता. गरज आसा की फाटल्या दोंगरात हांव सकयल उडची, देवाची परीक्षा करची गरज आसा की? सादी जिणी आमी जियेत आसतना देव आमकां राखता न्ही गे? तसलें प्रयत्न कर, खरी मस्त कर. देव तुका राखता गे पळया म्हणून परीक्षा कर म्हणून जेजूक सैतान नडता. ही आनी एका वर्गाची थाळणी. तुम्ही आज टीव्ही मुखार बसून बरें करून पळयतात न्ही? क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, जिमनॅस्टिक्स, सर्कस न्ही गे? आमी पळयता, तांतूच रिगता भितर, टीव्ही भितर पळोवन घुसता. मागीर कोणी इशीन बैलो कोणी मेल्यार गोत्तू ना. उर्बा हे सगळे खेळ खेळयता कोण भावान आनी भयणीनो? व्हडा उर्बेन आमी पळयता न्ही? आमचो पाठिंबो दिता, आमचो प्रोत्साह दिता. तांचे अभिमानी आमी जाता असले खेळटल्यांचे न्ही? हे सगळे खेळयता कोण? खरी मस्त करूंक, आपणाच्या जिवाचेर रिस्क हाडूंक, बाधक हाडूंक कोण तुका प्रेरण दिता? खंयचोय आत्मीक मनीस असल्या कामाक हात घालिना. असल्या खेळांक तो वचना. गरज ना ताका. देखूनच जेजू सांगले, वयरतावन उड, देवाची परीक्षा कर, हांकार दाखय, खरी मस्त कर. हे सगळे खेळ खेळोंचे ताणें स्पर्धो देवातावन येवना. खंयचोय जावन दी, खंयचोय स्पर्धो देवातावन येवना. कित्याक? स्पर्धो पयलें केल्लो कोणें?
कोणे स्पर्धो केल्लो? स्पर्धो म्हणलो घडुल्लो कोणे? आम्ही वाचून हांव घेता. आत्ता ऐकून हांवें भावान बेणीनो, इजाया प्रवादाचो ग्रंथ 14 स्वर 13 तोंड 14 वळ. कोणे स्पर्धो केलो? कोणा लागीं केलो? तो कितें जालो? कितें जालो? ऐकून हांवें घेता. हांव आकाशार सोडतलो, देवाच्या नखेत्रां प्रास वयर म्हजें सिंहासन दवरतलो, उत्तरच्या शिमेर आसा जमातीच्या पर्वतार म्हजी बसका घेतलो, खूब आंबरास वयर हांव सोडतलो, मोहन सारको हांव जातलो म्हूण देवा लागीं स्पर्धो केल्लो कोणे? सैतान. स्पर्ध्यान वांटेले घेतले बाप येतोच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कितलेंय नांव व्हरून दितो, कितलीं काप्पां, कितलीं मेडलां, कितलीं शिल्डां आपणावन दितो, सैतान असोच. ताचे खूब जाला स्वार्थ स्पर्ध्याचो. कोण आपणाक वर्तो करता? देव कालतो करता. कोण आपणाक घालतो करता, ताका वर्तो करता देव. हांवें प्रयत्न केल्ले म्हज्या जिणेंत. आज हांगासर रावन हांव गायता न्ही, थंयसर रावन देवाच्या महिमे खातीर गायता न्ही. हांव स्पर्ध्यान गायतालो आदी. म्हज्या वराड्यान फर्स्ट म्हाकाच सोडनातलो. आज म्हाका कितें दिता म्हूण सांगल्यार हांव वचना. कित्याक म्हाका कळी जाला स्पर्धो म्हणलो सैतानाचो. गायनाचे देणे आसा, देवा खातीर भेटय. तुका भाशण करचें देणे आसा, देवाचे उतार परगट कर. तो दिता देणे तुका सकत जानवाय बुदवंतकाय. तो दिता. ताच्या लागीं माग. तुका बरें खेळूंक तुका बॉल आसा, वच रेतीर मंदिराक हांगासर ये, काम कर, बरें कर, नितळ कर. देवाचें बेसांव आसा. शुक्रारा सांजेर ये, बेसांव नितळ कर सगळें. तेंय मिसावूच. हांगासर आल्तर रावन शिकोवन दिवचें मात्र मिसाव न्ही. गायन करचें मात्र मिसाव न्ही. हांगासर येवन कोण सेवा करतात, आदले दिसा येवन वावंट काडतात, ते मिसावूच. देवाचें बेसांव आसा, देणे आसा तांकां. पाटपुटासर खावचें, जीव वाडोवचो आनी खेळचें. ल्हान भुरग्यांक पळया, सात आठ वर्सां जाताना सारकें उबें रावंक बॉल आयले म्हणटाना पांयांत, पयलें बॅट आनी बॉल, दुसरें खंयचेंय नाका. पळयत बसता तो उक्तोच जायना. ते खंय म्हणजे जिणेंत खंय व्हड जावन पिडा येयचे, नाल्यार अवचित अवघडान सांपडाचे, या कितें कश्ट यायचे, परिहार जायना ते समस्या यायचे, खंय नश्ट जायचे. त्या वेळार देव काय आसा. ह्या आतांच्या पिळगेक खेळ. खंयचोय स्पर्धो देवातान येना. सैतानान जावन आसा घडुल्लो स्पर्धो. दाखय तुजो अहंकार, दाखय तुजें बळ, दाखय तुजी जानवाय, दाखय तुजी सकत. नांव जोड, उड वयर तावन. अहंकाराची तळणी जेजूक आयिल्ली. जेजू चलोवंक ना. जेजून कितें म्हणलें आयका, 12वी वळ. चालुका सोवांजेल 4 12वी वळ आयका. जेजू कितें म्हणटा. पूण जेजून ताका जाप दिली. जेजून सैतानाक जाप दिली. पवित्र पुस्तकी म्हणल्या, पवित्र पुस्तकी म्हणला, सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका. सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून सैतानाक पाटली धाडलो. जेजू चलोवंक ना त्या ताळणेक. जेजू त्या पातकांत पडोवंक ना. तर भावार्थी म्हणचे आमचे थंय तसलें प्रवेश जावंक नजो अहंकाराचें पाताक. सैतान आमकां हाडून येता ताळणी. कॉम्पीट कर, स्पर्धो कर, सोडी नाका. दाखय तुजी छाती. तुका नांगी जाणवाय, तुका नांगी बुदवंत काय, तुका नांगी घटाय. कॉम्पीट कर, सोडी नाका. आता हाचे विशयांती स्पर्धो सुरू जाला. हाचे विशयांती बायबल क्विज. सांत पावलान कोलोसाकारांक बरयल्लें पत्र 3 स्वर 16वी वळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. क्रिस्ताचे उतार, क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी, तुमच्या काळजांनी उदंड बरो नासूं, उदंड बरो नासूं दी.
खरे जाणवायेन खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी भूत बाळ सांगा किर्तनांनी होळ्या भावनांनी बेणीनो देवाचें उतर आसचें खंयच्या खातीर आमच्या काळजान तें जगोवन दवरूंक एकामेका भूत बाळ सांगूंक एकामेकाक शिकोवन दिवंक अनेकल्याक स्पर्ध्या खातीर न्हय आसचें देवाचें उतर बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता म्हणटा पवित्र पुस्तक बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक पवित्र पुस्तक उपकारता स्पर्ध्या खातीर न्हय पवित्र पुस्तकाच्या उतरा विशयान त्या दैवीक उतरा विशयान आज स्पर्धो आरंभ जाला आज आमची धार्मीक वडील चिंतात पवित्र पुस्तका विशयांत स्पर्धो केल्यार लोकां थंय पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सरता म्हणून कसलें फोडकिरें चिंतात सारनातलें चिंतात आतां कोणी एकलो उबे रावन न्हू सांगा म्हाका तुमच्या आयदल्या क्लासींत कन्नड पाठ्य पुस्तकांत पयलो पाठ खंयचो आशिल्लो सांगा सांगा कोणी एकलो सांगा म्हाका आयदल्या क्लासींत कन्नड पाठ्य पुस्तकांत पयलो पाठ खंयचो आशिल्लो खंयचो आशिल्लो ಗೊತ್ತು ना कित्या तो आमी जियोवच्या खातीर वाचुल्लो न्ही पास जावच्या खातीर वाचुल्लो वयमू पास जावच्या खातीर वाचुल्लो तो वाचुल्लो थंयच गेला विसराला पास जावच्या खातीर मात्र आमी वाचुल्लो तो थंयच गेला विसराला सण सोडला जर तर जियोवच्या खातीर कितें वाचताय तें मात तुका उडा सुरता त्या स्पर्ध्यांत त्या तुज्या क्विजांत विन जायचे प्राइज जोडीचे म्हणून तूं पवित्र पुस्तक वाचताय तें तुका उडा सुराना कित्याक तुजो उद्देश जावन आसता हांवें प्राइज जोडी जाय वयमू भावनांनी बेडीनो आमची धार्मीक वडील चिंतात पवित्र पुस्तकाचो स्पर्धो केल्यार तांचो क्विज केल्यार देवाच्या उतराची जाणवाय सरता म्हणून लोकां थंय म्हळ्यार आज देवाचें देणें जोडिल्लीं मनशां देवाचें देणें जोडिल्ले आत्मीक वडील आज देवाचें उतर प्रगट करतात न्ही तशें आमी कांय कितें करया म्हणून जायना देवाक काल जाल्ल्या शिवाय ह्या संवसाराचें कितें आसा तें सकट सांडिल्ल्या शिवाय देवा लागीं ल्हान जाल्ल्या शिवाय देवाच्या उतराक संपूर्ण तरान शरणागत जाल्ल्या शिवाय दैवीक जाणवाय देंवोन येना देखून नसले सकट प्रयोग प्रयत्न लोकांक शिक्षीत करूंक तें करचें व्यर्थ स्पर्धो कोण शिकयता हरी एक स्पर्धो येता सैतानात देवातावन येना तिसरी ताळणी जेजूक आयिल्ली तिसरी ताळणी खंयची सालुकाचो वांजेल 4 अवस्वर 5वी तावन 7वी वळ Gospel of St. Luke chapter 4 verse 5 to 7 उपरांत देवसरान ताका वयर उबारवेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराची सर राज्यां दाखोवन म्हळें संवसाराची सर राज्यां ती ग्रेस्तकाय दळबार सकट दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार ह्या सगळ्याचो अधिकार आनी तांचो वैभव आनी त्या सर राजांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हो संवसाराचो अधिपती कोण सैतान ह्या संवसाराचो दळबार ह्या संवसारांतल्यो पदव्यो ह्या संवसारांतलो अधिकार कोणाच्या हातांत आसा ताच्या हातांत आसा ताका जाय जाल्यांक तो दिता कोण ताका खाल जाता तांकां तो दिता ह्या संवसारांतल्यो पदव्यो ह्या संवसारांतलो अधिकार ह्या संवसारांतलो दळबार कोण देवाक खाल जाता देवाच्या उतराक कोण खाल जाता देवाच्या आत्म्याक कोण खाल जाता देवाच्या आत्म्या प्रमाणे कोण जियेता ताचे थंय आशिल्ली पदवी अधिकार तो सैतान काडटा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या पांयांक पडून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हो सगळो दळबार ह्यो पदव्यो हो अधिकार ही ग्रेस्तकाय ही राजवडकी हांव तुका दिता म्हणटा जेजू ताचो उद्देश कितें जावन आसलो
ताचो उद्देश कितें जावन आसलो भावान आनी भयणीनो? जेजू कितें मिसांव करूंक आयला म्हूण ताका कळीत आसलें. समातवाचो वांजेल 8वो अवस्वर 28वी आनी 29वी वळू. Gospel of St. Matthew chapter 8 verse 28 and 29. ऐका. उपरांत तो पेले तडीक उतरून गदारेन घरांच्या गांवांक पावलो. थंय देमसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. ताचे मुखार आयले 2 जण समाधींतले भायर सरून देवसार लागले ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसलेले, हे इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वसूंक, त्या वाटेन वसूंक कोणूच धैर्य घेनातलो. कोणूच धैर्य घेनातलो. मुखार ऐका. आणि ते बोब मार म्हणाले, ते बाप मारन जेजूक म्हणाले, जेजू देवाच्या पुता, जेजू देवाच्या पुता, आमचे खबरेक तू कित्याक आयलाय? तू कित्याक आयलाय? ठरायल्ल्या वेळा आदींच तू आमकां दगदूंक आयलाय कितें? तू म्हाका दगदूंक नाश करूंक आयलाय कितें? ठरायल्ल्या वेळा आदींच, निश्चित केल्ल्या दिसा आदींच, त्या निमाण्या दिसा आदींच, म्हाका क्यास्तीक धरच्या त्या दिसा आदींच तू आतां म्हाका दगदूंक आयलाय कितें? म्हणून सैतान विचारता जेजूक. कितें अर्थ जाता भावान आनी भयणीनो? जेजू आयला आपणाचो नाश करूंक. आपणाक सस्नाच्या गंधकाच्या सरोवरांत बुडोवंक, थंयसर ताका नाश करूंक जेजू आयला ह्या संवसाराक. ताचे वयर जैत व्हरूंक जेजू आयला हें ताका कळीत आसलें. देखून जेजू कित्याक कसले मिसांव घेवन ह्या संवसाराक आयला, ते मिसांव नाश करी जाय, रद्द करी जाय, फाड करी जाय म्हणल्या उद्देशान तो सांगता, अळे ही सगळी राजवट की दिसता मग तुका, ह्यो पदवी दिसता मग तुका, हो संसार दिसता मग तुका, या संसाराची ग्रेस काय दिसता मग तुका, या संसाराचे आडंबर कुशलाय मनोरंजन फेस्तां दिसतात मग तुका, हे सगळं हांव तुका दिता. म्हज्या पांया म्हणून नमस्कार कर, सोड तुजें मिसांव. तुका कितें जाय तें हांव दिता. जेजू आयकूंक ना. जेजू कितें म्हणालो ऐका. 8वी वळ. Gospel of St. Luke chapter 4 verse 8. Praise the Lord. Hallelujah. सालुकाचो वांजेल 4थो अवस्वर 8वी वळ. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जेजून सैतानाक जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा म्हणालो जेजू सैतानाक. आनी जेजू ताका सून गेलो, सैतान ताका सून गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पळया म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, जेजून ताका फाटीं धाडलें सांगून, सर्वेस्परा तुज्या देवाक एकल्याक मात्र आराधन कर, ताची मात्र सेवा कर, ताका मात्र स्तुती दी, ताका मात्र तूं सरपड, अशें म्हणून पवित्र पुस्तक ही बरोवन घाला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तिस ताळणी दिता आज मनशांक सैतान. तिसरी ताळणी जेजूक आयली. तिस ताळणी आज मनशांक दिता. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या स्पिरितान सर्वेस्परा देवाक तूं आराधन करिनाका, ताच्या बदलाक म्हाका तूं आराधन कर म्हणटा सैतान. तुम्ही चिंतून बरो, सैतानाक आराधन करचें म्हळ्यार खंयच्याय एका सैतानाक आराधन करच्या जाग्याक वचून ताका सरपटचें, ताका मान करचो, ताका फुलां भेटोवची, ताका आनी कितें गौरव दिवचो म्हूण तुमी चिंतूंक बरो. पूण म्हज्या भावान आनी भयणीनो, केन्ना आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंक, ह्या संवसाराच्या दुडवाक, ह्या संवसाराच्या कुशळांक, ह्या संवसाराच्या ग्रेस्कायक, ह्या संवसाराच्या फेस्तांक, ह्या संवसाराच्या मजा मारच्या सरसंगतेक, ह्या संवसाराचो दबाव जावं दी, कितेंय जावं दी, ह्या संवसाराच्यो वस्तू तसल्यांक जर तर आमी गुलाम जाता, आमी देवाक पाठ करून सैतानाक सर पडटा. बावार्थी म्हणटली जायती आज ह्या तिसऱ्या ताळणेक संपडल्यात. तिसऱ्या ताळणेक देवाक तुज्या जिणेंत पयलें स्थान दिनाका. देवाक दिवचो मान तूं म्हाका दी.
हळे हांवेंच तुका संवसारान दवरल्यात न्ही वस्तू हळे दुडू हळे ग्रेस्तकाय हळे दिरवी हळे व्हडले जागी हळे व्हडली बांदपां व्हडल्यो पदव्यो अधिकार फॅशन आसा बरी बरी नेसनात भांगार श्रृंगार आसा ह्या संवसारांत कितल्यो कुशळाय आसात कितल्यो मजा आसात कितले सकयल दादोस काय भोगेत ह्या संवसारांत जाल्यार सरसंगतीक तूं गुलाम जा आनी कितें सर दिता तुका आनी कितें सर दिता आज जायती मनशां वयर वयर वचून पावल्यांत देवाक पाठ करून सैतानाक खाल जाल्ल्या वरवीं सैतानाच्या वस्तूंक सैतानान दिवच्या दिरव्यांक क्रिस्त काय खाल जाल्ल्या वरवीं हांवें म्हज्या आदल्या शिकवणेन तुमकां सांगलां तुमच्या घरांत आसची मालकणी कोणी जावंक पुरो काय एक 70 आनी 5 वर्सां प्रायाची आतां तांचे लागीं तुमी विचारल्यार तुवें कितल्या कंपनीन काम केलाय म्हणून विचारल्यार तो म्हणटा हांव खंयच्या कामाक भरती जाल्लो त्याच कामांत हांव रिटायर्ड जावन आयला म्हजें उतर प्रायर एकच काम हांवें केलें एकाच कंपनींत कित्याक सगळ्या काळजांत सक्तेन मनान ताणें देवाचो मोग केला देवाक गौरव दिला देवाक तो सरपडला ह्या संवसारांत आपलो दीस पडतो ग्रास सोडच्या खातीर एक काम ताणें आराम केलें त्याच कामान तो रिटायर्ड जावन आयला पूण आज पळया आतांची पिळगी आतांची संतत पळया एक वर्स गांवांत काम केलें धन्याक लात मारलो बॉम्बे गेलो बॉम्बे 2 वर्सां काम केलें बायली आशा लागली थंय धांवलो दुबय गेलो दुबयचे दिरहम इल्ले कोडूर जाले डॉलराची रूस लागली कॅनडा धांवलो कॅनडांतावन हळू ग्रीन कार्ड केलें आनी अमेरिका पावलो कोणाक नमस्कार केल्ल्या वरवीं जर तर तो देवाक आपल्या जिणेंत पयलें स्थान दिल्लें जाल्यार ताणें सगळ्या काळजान आत्म्यान सक्तेन मनान तो देवाक काळजान जियेल्लो जाल्यार तो आसल्या कामांत बढती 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 जोडता आसलो धन्याचो एक बरो सेवक जाता आसलो धन्याचो एक धनी ताका एक विशेष मोगान पळयतालो ताका कितेंय उणें जावंक तो धनी सोडतो ना वय मू समजालें की तुमकां ताच्या सुरवेच्या कामांत तो थीर रावलो जाल्यार दुडवाची आशा करिनासतना देवाचो मोग मात्र करन ह्या संवसाराच्या वस्तूंक दिरव्यांक आस्ती बदकाक दुडवाक ह्या फायद्याक चड फायद्याक आशा नासतना त्याच ताच्या पयलींच्या कामांत तो थीर रावलो जाल्यार त्याच कामांत बरी बढती तो जोडतो आसलो धन्याचो मोग ताका मेळटो आसलो ताका कितेंय उणें पडल्यार तो धनी ताका सांडून घालतो ना आज पळय एक एकले धनी ह्या कामाक जण दवरन आसता तसले एक धनी ते कितें म्हणटात ते आपल्या कामाक येडतात फुरफुरतात आयलो 6 म्हयन्यांनी सोन गेलो अनेकलो आयलो 8 म्हयन्यांनी सोन गेलो अनेकलो आयलो 1 वर्सान सोन गेलो थंय चड सामान मेळटा म्हणून थंय धांवलो दुडवाक नमस्कार करची संतत देवाक न्ही ग्रेस्त काय हांवें न्ही दुडू जोडी जाय हांवें ग्रेस्त जाय हांवें व्हड जाय ह्या संवसारांत म्हाका एक गाडी जाय म्हाका एक बंगलो जाय घरा मुखार एक बंगल्या मुखार एक कॉम्प्लेक्स जाय मागीर सुखान हांवें जिये जाय भाडें काणी घेवन सुखान हांवें जिये जाय आशा असले आशे वरवीं मनीस कितें करता देवाक पाठ करता आनी सैतानाक खाल जाता नमस्कार करता आनी तेंच सांगता सैतान म्हाका तूं नमस्कार करशी जाल्यार दुडवाक दिरव्याक आस्तीक ग्रेस्तकायक तूं नमस्कार करशी जाल्यार तुका आनीक हांव वयर व्हरता तुका बंबई व्हरता दुबय व्हरता कॅनडा व्हरता अमेरिका व्हरता मागीर एक दीस पोंडाक व्हरता औचित्य व्हरता तुका पोंडाक देवाचो मोग तूं क्रेस्त जावन गेल्ल्या वेळार देवाचो मोग तुजें विरोवन विरोवन येतलो उनो जावन येतलो तुका मागणें ना घरा तेर्स ना आमोरी ना भक्तीपण ना रजार ना आनी कितें देवाचे उतार ना रेतीर ना जिणेंत नवीकरण ना दुडू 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 पयशे पयशे एकच ताचे वरवीं ग्रेस्त जावया हाचे वरवीं ग्रेस्त जावया हांवें व्हड जायचें ताणें हांवें व्हड जायचें ताचे वरवीं हांवें व्हड जायचें ताच्या घरा वरवीं म्हजें घर व्हड जायचें ताच्या गाडी वरवीं म्हजी गाडी बरी जायचें ह्याच कॉम्पिटिशनार वयर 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 येतलो एक दीस आमाली जातलो ह्या खंयच्याय वायट सगळ्यांच्या बंदोडेन पडतलो आसलें सगळें खाली जातलें खणयेन घे गटारान घे फोडून मरतलो
ही सैतानान दाखोवची वाट. म्हाका नमस्कार कर, तुका व्हरता फोंडाक म्हणून. तिसरी ताळणी, तिसरी थर्ड टेम्पटेशन. ही 3 ताळणी दिवन जाल्या उपरांत सैतान जेजूक सोडून गेलो. कितें बरयलें आयका. लुका सोवांजेल 4th वर 13वी बोल. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 4 वर्स 13. अशे हर एक तरान जेजूक ताळण जाल्या उपरांत देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. थोड्या काळाक जेजूक सोडून गेलो. हांगासर आमी उडास दवरी जाय भावान आनी भयणीनो. एका ताळणे वयर आमी जैत वेल्या दक्षिण आमी जिखल्या म्हूण न्ही. सैतान गेल्लो परत येता. थोड्या काळाक जेजूक सोडून गेलो. थोड्या काळाक अशें गेल्लो सैतान 3 वर्सां आदी आयलो गेत्सेमनी मोळ्याक. द थर्ड टेम्पटेशन. तिसरी ताळणी हाडून आयलो. जेजू थंयसर मागता, गळगळ्या रडता, आपण बघूंक आसचे कस्त नियाळता, आपलो कुडीचे शिरो फुटोवन रक्ताचो घाम देंवता, आपण बघूंक वेता, आपण सोसूंक वेता, ते कस्त नियाळता. सगळ्या मनशाकलाची सोडवण करी जाय. हर एका मनशाच्या फातकाचे फारीकपण हांवें दी जाय जाल्यार कसले सकट कश्ट हांवें बघूंक आसात म्हणून तो नियाळता, ते वळवळे तो आटयता, आणि त्या वेळार तो कश्ट जाता. त्या वेळार सैतान येता ताची अस्कत कांयचो फायदो उठोवंक. आनी म्हणटा हांवें तुका सांगला न्ही गी, हांवें तुका सांगला न्ही गी, आतां जाल्यार तुका अवकाश आसा. म्हज्या पांयांक पड, सोडू हें सोडवणेचें काम. तुका दिता ह्या संवसाराची राजवडकी, ह्या संवसाराची ग्रेस्काय, सुखान जियेतलय, दादोसख्यान जियेतलय. द थर्ड टेम्पटेशन. म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, देवाच्या पुताक ताणें सोडूंक ना, तर आमकां तो सोडता गी. आमी अस्कत पातकांत आमी जल्माल्या, पातका काल आमी जिवन आसता ह्या संवसारांत. पातकाचे दबाव आमचेर आसता. असले अस्कत स्थितीर आसच्या आमकां तो सोडता की भावांनी आनी भयणीनो. असल्यो सुताळण्यो, असल्या 3 वर्गाच्यो थाळण्यो आमकांय तो हाडता. ताचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. जेजूचेर आमी जैत व्हरूंक आसा, सैतानाचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. सैतानाचेर जैत व्हरी जाय जाल्यार कोणाचो आदार आमकां जाय. सैतानाक कोणें सलवयला, कोणें ताका पाडाव केला, ताची राजवडकी कोणें नाश केल्या, कोणें ताका बांदून घाला, त्या सोम्याचेर, त्या जेजूचेर आमी पातींनी दवरूंक जाय. ताचो मोग सदांच आमच्या काळजांत आसूंक जाय. ताच्या एकवटान आमी जिवंक जाय. ताचें उतार आमचें तें आसा जाय. देवाचें उतार केन्ना आमचें तें आसता भावांनी आनी भयणीनो. देवाचें जिवे आनी क्रियात्मक उतार तें केन्ना आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरता. खंयच्याच कोट्याच प्रिताक आमचेर जैत व्हरूंक जावचें ना. देखून सांग पावल सांगता, हातेरां दिता आमकां, हातेरां. सैतानाचेर झुजचीं हातेरां कसली म्हूण तो सांगता. सैतानाचेर आमी जैत व्हरूंक जाय जाल्यार, ताचे लागीं आमी झुजा जाय जाल्यार, झुजोवन ताका सलवय जाय जाल्यार कसले हातेरां आमचें तें आसा जाय म्हूण सांग पावल सांगता. सांग पावलान एफेस घरांत बरयलें पत्र 6वर 14वी वळ. St. Paul's letter to Ephesians, chapter 6, verse 14 to 18. St. Paul's letter to Ephesians, chapter 6, verse 14 to 18. पाटी सरण असताना तुम्ही दृढ रावची गरज. पाटी सरण असताना सदांच आमी दृढ रावा जाय म्हूण St. Paul सांगता. सत जावन तुमचो कमर बांद. सत म्हणजे देवाचें उतार जावन दी आमचो कमर बांद. आनी नीत जावन तुमचे हृदया कवच. देवाची नीत पवित्र आत्मो दिता ती देवाचें नीत जावन दी आमचें हृदया कवच. समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयाचे मोचे जावं. सांगता त्या प्रमाणे जाणवाय देवान कितल्या मापान दिल्या त्या प्रमाणे समाधानाची सुवार्ता हेरांक परगट करूंक सुकाळी तशें आकाळी ती परगट करूंक आमकां आसा ती उर्बा ती जाय आमच्या पांयांचे मोचे. सदांच भावार्थाची डाल घेया. भावार्थ पवित्र आत्मो दिता तो भावार्थ. ह्या संवसारांत जायते क्रिस्तांव आसात भावांनी आनी भयणीनो. क्रिस्त हांव म्हणून तकलेर बोट घालून जिवनचे भावार्थ ना. भावार्थ नातले क्रिस्तांव जायते जण आसात. पूण पवित्र आत्मो दिता तें देणें, भावार्थाचें देणें तें आमी आपणाय जाय. ऐका परत.
तवळ नसत्या दुस्मनाचे उजा भले भावार्थाची डाल घेया भावार्थाची डाल खऱ्या भावार्थाची डाल गुंडायसो भावार्थ जेजू दिता त्या पवित्र मरिफात आमकां दिता तो भावार्थ त्या भावार्थाची ढाल आमी घेवंक जाय आणि तवळ नसत्या दुस्मनाचे उजा भले पालवंक तवळ मात्र नसत्या दुस्मनाचे उजा भले पालवंक तुम्ही सकतल्यात आमकां साध्य जातले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बेडीनो असली हातेरां जर तर आमच्या लागीं आसात असली हातेरां भावार्थ देवाचे उतार प्रगट करची उर्बा देवाची नीत देवाचे उतार म्हणजे सत ताचो खमरबंद असली सकट हातेरां जर तर आमच्या लागीं आसात ह्या संवसाराच्या अधिपतीक आमकां कांयच करूंक जायना ताका आमकां हात समेत लावंक जायना म्हणटा पवित्र पुस्तक असली हातेरां जर तर आमच्या लागीं आसात जाल्यार मात्र म्हज्या भावनांनी बेडीनो दुस्मनाच्या सक्तेचेर ह्या खोट्या स्पिरिताचेर जैत वरीत जाल्यार आमकां जाय आमची मोगाळ मरी माय मरये शिवाय खोट्या स्पिरिताचेर जैत व्हरूंक जायना ताच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक जायना ताणें तेंच्या ओडण्याचेर संपूर्ण तरान जैत व्हरूंक जायना ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 3 अवस्वर 15वी ओळ देवान सांगलें त्या दिसात त्या सर्पाक म्हणजे सैतानाक ऐका कितें म्हणून उत्पत्ती ग्रंथ 3 अवस्वर 15वी ओळ तुझी आणि स्त्रियेमध्ये तुझे संतती आणि तिचे संततीमध्ये तुझे आणि स्त्रियेमध्ये म्हणजे सैताना आणि मरियमायेमध्ये आणि सैतानाच्या दूता आणि मरियेच्या भुरग्यामध्ये दुस्मान काय घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सैतानाचेर जैत वरीत जाल्यार मरियेचो आदार आमकां जाय जाय मरियेची भुरगीं आमी जाय जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्याक आमी वाचता सैतानाचे मस्तक त्या सर्पाचे मस्तक चिंचली जावन आसा मरी माय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तिचो आधार नातल्या शिवाय तिची भक्त नातल्या शिवाय तेर्साचें भक्तीपण नातल्या शिवाय खोट्या स्पिरिताचेर आनी ताच्या ताळण्याचेर तेंच्या ओडण्याचेर जैत व्हरूंक कोणाच्यानी जायना भावनांनी बेडीनो आज जायते पंगड आसात मरयेक मान दिनातले पंगड आसात तिचे भक्त आदारनातले पंगड आसात पवित्रत्वाची देणी मेळ्ळ्यांत जानवाय मेळ्ळ्या आत्मीक जानवाय आसा पवित्रत्वाची सकती आसा शिकवणी दितात पूण संपूर्ण तरान सैतानाचेर जैत व्हरूंक तांकां आजुनी जावना प्रेज द लॉर्ड आजुनी जावना कित्याक तिच्या पासलेंतलें तिच्या उस्क्या वयलें त्या सैतानान तांकां वळण व्हेलां आनी ती आज त्या खोट्या स्पिरिताचेर जैत व्हरूंक शकनात शिकोवन दितात नांव व्हरतात आत्मी कामां सक्कड करतात तांचो सवास आमकां नाका कोणी सांगूंक पुरो तो शिकोणदार येता बरो शिकोणदार बरें शिकयता येवेत तुमी येवेत तुमचें शिकोवण ये म्हणून आपोवंक पुरो ताचे सांगत ताची आत्मीक आवय आसा गी म्हणून पयलें पळया ताचे सांगत ताची आत्मीक आवय आसा गी मात म्हणून पळया ताची आत्मीक आवय ना आत्म्यान ताका जल्म दिले आवयक तो विसरला तसल्याच्या शिकोवन आयकोंक तुमी वचनाकात तुमकांय बाधक एक दीस खोटो स्पिरीत ह्या संवसाराचो अधिपती मरयेच्या पासलेंतलें तुमकांय काडन व्हरीत सत्राय ह्या संवसाराच्या क्रिस्तांवांचेर सैतानाक दोळो ना हांव सांगता ह्या संवसाराच्या क्रिस्तांवांचेर सैतानाक दोळो ना आमचेर दोळो आसा उडास दवरा कोण उजवाडाक आयला कोण देवाच्या राजाच्या वाटेर समकोवंक प्रयत्न करता कोण सतान आनी आत्म्यान मागोवंक शिकला तसल्यांचेर सैतानाचो दोळो आसा देखून सत्राय कोणी आयलो नावार्दीक फिल्म स्टार आयलो आनी कोणी खेळगाडी आयलो देवाच्या उतराची शिकोवन दिता ना वचनाकात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावनांनी बेणीनो कशें जेजून सलवयलें त्या सैतानाक फातर असले उंडे कर म्हणत आसतना जेजू म्हणालो ना मनीस जियेता केवळ उंड्या वरवीं न्ही बगर देवात आनी खंयच्या उतरा वरवीं दुसरी ताळणी आयली जेजूक
उड वैरतान सकयल परीक्षा कर तुझ्या देवाची. जेजू म्हणालो तुझ्या देवाची परीक्षा कर नजो म्हण पळयत पुस्तकान बरोवन घाला. तिसरी ताळणी आयली जेजूक म्हाका नमस्कार कर म्हणालो. या संसाराचो अधिपती, या संसाराची राजवडकी ग्रेस काय तुका दितलो. जेजू म्हणालो सगळं तुझ्या काळजान आत्म्यान सत्यान मनान देवाक मात्र नमस्कार करीत जाय ताचो मोग करीत जाय म्हण पळयत पुस्तकेन बरोवन घाला सल सैताना. पळया म्हज्या भावांनी बेणीनो, तिनी पावटी ताणें वापरली उतरां जावन आसात पवित्र पुस्तकाची. जेजून सैतानाक धांवडावंक ताच्या ताळणेचेर जैत रोवंक ताणें वापरली उतरां जावन आसात पवित्र पुस्तकाची. जर तर ही उतरां जर तर म्हजे आनी तुमचे ते आसात, सत जावन आसात ही उतरां, जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसता ती उतरां जर तर आमचे ते आसात, नसतो सैतान आमकां कितेंच करूंक शकचो ना. आमीच हर एक पावटी ताचेर जैत व्हरतले आनी ताचे नसते भले उज्या भले आमी पालवूंक शकतले. तर म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, आज आमी जाणा जाल्या हो अधिपती कोण, तो खंयसर आसलो, तो कसो जावन आसलो, ताणें कितें केलें आनी आज कितें जाला आनी आज तो कितें जावन आसा तें सकट आमी जाणा जाल्या. आनी ताचेर कशें आमी जैत व्हरी जाय, कशें आमच्या भावार्थान आमी थीर रावपाचें आनी कशें ह्या संवसाराच्या वायटांतल्यान आमी वेगळें रावपाचें म्हणून तें आमी जाणा जाल्या. तर म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, संपूर्ण तरान देवाच्या उतराक, देवाच्या मोगाक आमी काल जावया. मोरये माय संगी रावून जेजूचो आमी मोग करया. सांगात आस पेल्याचो आमी मोग करया. एकामेकाचो मोगांत आमी जियेवया. हर एक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देवाच्या उतार आमकां उजवाडाक येवन मोतीक येवन दी. हर एका ताळण्या वेळार देवाचें उतार आमकां जळकोन दी आनी तें उतार नियळटा आसतना कोटो स्पिरीट आमचे तावन पयस वेतलो आनी ताचे हर एका रितीचीं कुतंत्रां, ताच्यो कुयुक्त्यो, ताच्यो हिकमत्यो सकड चलवूंक आमकां साध्य जातलें आनी आमी आमच्या भावार्थांत देवाच्या मोगांत एकवटांत आमी थीर उरतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. नारता सैतान नारता, ताळणेत तुका सांपडायता, मोतीत चिंतना उपसयता, फोटी मारून कात्रेत शिरकायता. नडता सैतान नडता, ताळणेत तुका सांपडायता, मोतीत चिंता उपसयता, फोटी मारून कात्रेत शिरकायता.